सत्तरीत कायद्याचो भय उरला काय ना हो प्रश्न चर्चेत आयला। खास करून सालेली सत्तरी सारकिल्या वाठारात चोरयो लुटमारी जावपाक लागिल्ल्यान पुलीस न्हिदो तर काडिनात न्हू असो प्रश्न पडटा। ब्रेस्तार रातच्या वेळार कामा वयल्यान घरा येवपी एका लेबराक मोटरसायकली वयल्यान आयिल्ल्या तिगांनी लुटलो। ताच्या आदी एके जाणटेलेक घरात घुसून चोरांनी तिच्यो वस्ती सुद्दां व्हेल्यो। कांय दिसा पयलीं आषाढी एकादशीच्या दिसा सालेली हांगासर एक घर फोडी जाल्ली, म्हणजे एका बायलेक सुरो दाखोवन घर लुटलें। ह्या प्रकरणाक आजून 8 दीस सुद्दां जावंक ना। आमच्या कडेन आनी एक गजाल पावल्या की 2 दिसां पयलीं म्हटल्यार बिरेस्तार राती कडेन परत एकदा चोरांनी एका कामगार लुटलेलो आसा। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हो जो कामगार जो आसा, लेबर म्हणटा आमी डेली बेजीस लेबर, हो लेबर काम सोंपोवन आपल्या घरा वयतालो आनी घरा वयतना वाटेर ताका एका बायकी वयरसून 3 जाण येयले आनी त्या 3 जाणांनी ताका वाटेर आडयलो, धमकयलो आनी ताच्या कडसून जे तेजें पाकीट आसलें, पर्स, ती तेजी घेतली आनी ते पळोवन गेले। आनीक म्हायती मेळटा ते म्हटल्यार पाकिटान व्हडलेशें काय तांकां मेळोंक ना, कारण त्या लेबरा कडेन पयशे म्हटल्यार लेबर म्हटल्यार ताचे कडेन कितले पयशे आसतले, पयशे खूब कमी आसले। पूण अशा प्रकारची घटना, ताका धमकोवन ताचे कडसून पाकीट हिसकोवन व्हरप, अशा प्रकारची घटना परत एकदा सालेली वाठारांत घडलेली आसा। हालींच्या हालीं ह्यो 2 केसीस आमकां पळोवंक मेळटा आनी थंयसरले थळावे ज्या प्रमाणे सांगता अश्यो गजाली ह्यान पयलीं खूब घडलेल्यो आसा त्या भागान। त्या कारणा खातीर आतां ही जेन्ना गजाल घडली तेन्ना परत एकदा प्रश्न पडटा की म्हटल्यार वाळपय पुलीस कितें करता, वाळपय पुलिसांचो लक्ष आसा की ना। कारण हे जे चोर आसतले, जे धमकोवन पयशे व्हरता किंवा चोरी करता, घरांनी वचोन चोरी करता, हे इतके बिंदास आनी कोणाची भंय नासतना जी चोरी करता, हेचे प्रश्न चिन्ह उपस्थित जाता की पोलिसांचो भंय पडला की ना, पोलिसांचो भंय आसा की ना। हांगासर परतून एकदा प्रश्न येता की पेट्रोलिंगाचो, पोलीस पेट्रोलिंग कितली करता आनी पोलीस प्रशासन जे आसा ते कितले जागरूक आसा, हे परतून एकदा दिसून येयलेलें आसा। थळाव्यांची मागणी जी आसा ती वारंवार जाय आसा की हांगासर पोलीस पेट्रोलिंग जावचें, हांगासर पोलिसांनी गस्त घालची आनी जे चोर आसा अशा प्रकारचे बिंदास येवन धमकोवन पयशे घेतात, लुटतात, तांकां बेगिनात बेगीन धरचे। प्रायम टीव्ही खातीर हांव विनायक सामंत, दिवचलच्यान।